मजा तशी. आणि आम्ही बी बरी आसात. मला फोन वाचपा लागलो. आणि आयज थर्सडे न्ही फ्रायडे, आयज असो शुक्रार. आणि आमी वता मार्केटांक. म्हाक हांगा बँकेक थोडेशें काम आसा खंय. मागीर मातशें मार्केटांक म्हाका काम आसा तें काम करतली आनी मागीर येतली घरा. आयज शुक्रार, आयज आमकां वचपा जाय घरा. फाल्यां दुसरो न्ही, सो आमी आयज वचपाची घरा. तर सकाळचे आतां 11:15 सुमार जाला. सकाळी उठून ब्रेकफास्टच केला फकत आनी कांय काम करूना. स्टील आमकां घरा कडेन इतलो लेट जालो. उठप लेट जाता. हो आनी सकाळ फुडें कसोच उठना. उठ म्हटल्यार उठत ना. तो मा आसा फाटल्यान, दिसत ना मा. आनी भाऊ हॅलो, गुड मॉर्निंग. गुड आफ्टरनून जावपा येयलें. गुड मॉर्निंग. आनी थंय ओपन आसा ही पळय. चल फर्स्ट आमी सोसायटीन गेल्या रेशन व्हरपाक. रेशन म्हटल्यार रेशन कार्डाचेर जें कितें मेळटा पळय तें व्हरपाक गेलें. मा पयलीं वयतली बोट बिलान. कितें मेळटा? तांदूळ मेळटा काय साकर मेळटा गे? साखर जाल्यार साखर. तूं तांदूळ घेता काय साकर घेता? तांदूळ घेता. तांदूळ घेता. साखर जाय तुमकां? ना आमकां लागून न्ही, तुका म्हणटा. सो मा आतां रेशन कार्डाचेर जें कितें मेळटा पळय तें घेतलें. हें मेळटलें, तांदूळ मेळटा. सो तें घेता ती. मागीर आमी बाजारान वतली. मातशें तिका बँकेक काम आसा, म्हाका थोडेशें काम आसा. आनी मागीर घरा येवपाची. रानू बी कांय ना अजून. 11:15 जालीं. हांगा सकाळीं उठून कांयच कांय करूना. स्टील लेट. मागीर आयज मातशें हांव सकयल शाळे कडेन वयतलें. सरस्वती पुजन न्ही, सरस्वती पुजल्या 5 दिसाचें आमच्या हांगासर सरस्वती पुजन आसता. सरस्वती पुजल्या बट इतले दीस जाले वयतले म्हणून वचूच ना. पयर वयतले म्हणल्यार हें जालें पावस आनी ताका लागून वचूं ना. काल म्हणल्यार आमगे गडबड आशिल्ली. तरी स्टील सकाळ फुडें वयतलें अशें म्हणून चिंतलेलें बट गडबडीन पावूच ना. काल सांजचें येवप लेट जालें. अशें करून राती अर्चन लागलें म्हाज्या फाटल्यान. नाटकां या म्हणून हांव वचूं ना. म्हाज्यान जायना म्हणल्यार बेश्टेच टायर्ड जाल्ल्या भशेन जालें. भोंवन बी टायर्ड जावपा लागलें हांव आतां. सो आतां हें दनपारां आतां येयली की वयतलें. आरती आसता न्ही दनपारच्यो. सो तेन्ना वतलें. मागीर दाखयता तुमकां मातसो शूट करून थोडेशें. आनी मागीर सांजचे आमी जेवन बीन वयतली घरा. दनपारां जेवतली, सांजची वयतली घरा. आयज वचपाची घरा. सो आयज तुमच्या खातीर मोस्टली हांगचोच मेनली असो व्लॉग आसतलो. म्हटल्यार आतां मार्केटान वतलें हांव बट शूट कांय करचें ना. कित्याक लागून की ऑलरेडी लेट जाल्लो आसा आनी सगळी गडबड करून म्हाका येवपाक जाय. म्हाका घरा कडेन सोडपाचें. म्हाका चेंज बी करून शाळे कडेन वचपाक जाय. तें मागीर शूट करून दाखयतलें तुमकां. आरत्यो आनीक हें सरस्वती पुजल्या तें शूट करून दाखयतलें. आयज आमच्या हांगासर ऑल गोवा डान्स कॉम्पिटिशन आसा. आयज शुक्रार न्ही, हय. फाल्यां दसऱ्या दिसा ऑर्केस्ट्रा आसता. एवरी दसऱ्या ऑर्केस्ट्राच आसता. सो तो ऑर्केस्ट्रा आनी मागीर लास्ट दिसा आयताराक पावयता त्या दिसा ऑल गोवा फॅन्सी ड्रेस कॉम्पिटिशन आनी कितें कितें प्रायज डिस्ट्रिब्युशन, लॉटरी ड्रॉ तें सगळें आसतलें. भाशण बिशण हांव पळयता. म्हाका स्लीप ऑफ टंग जाता म्हाजी. स्लीप ऑफ टंग न्ही, घुस्पता टंग समथीच. सो पळयता तिका वचून. ती थंय गेल्यार बोट बी लावपा पडटा न्हू. सो ती करतली आनी हांव मागीर विडियोज आसा पळय तो कंटिन्यू करता. मोस्टली पळयता बाजारान कशें कितलें शूट करपा जाता तें. ओके, चलात मेळया थोड्या वेळान. बाय बाय. 2 कितें हाडले गे? 2 जायी. मॅरी नाका. आनी कसले? अरे 3 विजिट खरें ना पॅक क्रॅक जे ते गोल्डन सायज येता पळय. घे. हांव ते बॅग घेवन येता. हें घेवन चल. कोलगेट घेतली.
हे आम गेले ते हांवें घेतलां तांदळा पीठ म्हाका पयर मेळनाशिल्लो बघायचो. सो हांव न्ही शाळे कडेन वचपाक भायर सरलां. गेली अर्दी आनी मा बी येयना, खंय काकी बीन ती कोण येयना, हो बी येयना. हेका बी बेजार येता यो म्हटल्यार. सो आतां हांव वतां, कजन व्हरून सोडटलो. प्रसाद करून घेतला आनी हांव बी रेडी जालां. ड्रेस मागीर दाखयता. ड्रेस दाखोवपाक सद्या कोण ना, मागीर दाखयता घरा कडेन येतकीर. हांव न्हिदला सुसेगाद. आपूण मार्केटांतल्यान येयला न्ही, मा रांदता. सो येयलो गो. बाय बाय. నిన్నా నిన్నా ఏ నిన్నా ఏ నిన్నా कोण सांगता ए ना पळय पळोवचू. सो इवनिंग जाली, सांजची 4:30 जाली. चिंतलेलें अशें की आमी न्ही 3:30 भायर सरतली म्हणून घरा कडल्यान वचपा लागून. आतां आमी वता घरा 3:30 तरी भायर सरया अशें म्हणून चिंतलेलें. हें येयलें लेट, हेका लागून 15 अर्दवर वेट केलें. 3 येवपालें, 3:30 येयलें. मागीर भायर सरता आनी माक मातशें करता सगळें म्हणल्यार हें जाली 4:30 जाली घरा कडेनच. सो आतां आमी घरा कडल्यान भायर सरल्या आनी तुमी म्हणटला ते हेका घेवन वयता काय म्हणून. कोण ना गाडी, आमी तिगांय आसा. कितें रे बाई, कोण बाई
बाय कोण रे सो आता तुम्ही म्हणटले एकूण आमगेर वयता का म्हणून तर ना ते येयल्ले न्ही ती दोगांय गेली भावानी मम्मा अंडडा गेलो न्ही रे ती दोगांय गेली पावस पडटालो न्ही बारीक असं म्हणून एका दवरून गेल्ली सो आता वता आसतना एका आमी ड्रॉप करतले घरा कडेन ते गेल्या सो वाटेर अशें न्ही बट मातशें भितर वचपा पडटा कितें म्हणटा तें आपल्या भशेन आवलेत न्ही आपूण उलयता सो आमी आतां ड्रॉप करतली तेका आनी वतली घरा दसरो न्ही फाल्यां सो ती सगळे गाडी धुवपा जाय आनी कितें करपा जाय मागीर हें आसा फुलां रोजो व्हरपाक जाय न्ही सो ती रोजो बिजो सगळी घेवन वचपा जाय आतां फाल्यां मागीर गाडयेची पुजा बीन सो ते तेका लागून मातशी बेगीन भायर सरतली म्हण आशिल्ली म्हळ्यार टायम जाता आसता तितले बेगीन भायर सरता म्हणल्यार सो चला हेका ड्रॉप करी आनी या मागीर ते घरा कडेन वचपाना सकयल्यान ड्रॉप करतली वयर घरा कडेन आनी वचनात न्ही रे ना हे पळय ते स्टिकर दोन्ही सो चलात तर मागीर मेळटा तुमकां थोड्या वेळान फुलां बी घेवपा जाय वाटेर पळोवया खंय कशी मेळटा ती पळया खो वयता हे चेडू खो वयता खंय हे चेडू ती एसी बंद जातली गरम जातले ते आता आपल्या भशेन कितें करता ना कितें करता आपल्या भशेन सगळे चिड्डी आनी हे करान दवर मागीर म्युजीक बी कांय लागो नाका हा कितें रे कितें तुमगे वाड्यार पावली पळय तुमगे वाड्यार पावली सोड सोड तें सोड अबे पड पड डाडा हो पड डाडा डाडा हो पड डाडा हे कोण रे नन्नू कोण रे हे नन्नू कोण रे आईस पप्पल डे न्ही रुपू बी पप्पल साडी घेऊन गेला आपल्याकडे ना म्हणून तेल पळय कितली घातलं ते तेल कमी जालें ते तेल कमी भरपूर तेल घातलं आनी सगळं म्हागे तोंडाक लायलें ही पण मम्मा खंय रे ही पण मम्मा खंय रे अरे वयर आपटातले ना मम्मा ही पळय आमगे सबस्क्रायबर सबस्क्रायबर तू डेली बसता केन्ना फक्त फुलां घेवन येता फुलां आनी मागीर तवशां ते बा तवशी बी घेता तुम्ही रोयतात हय काकडी बी रोयता आमी आयज फुलां हाडल्यात पळय आमगे सबस्क्रायबर घे किती हाडले ती विकती घेतली बरें हा बरें नाका आमगे आता काय ना नगे आता एका तुळशी लग्ना फाती कसली भाजी हेजी हे रे ते पप्पल कलर आहे किती म्हणतात तेका ऑर्चिडाची म्हारग जास्त म्हारग ते 200 रुपये बी फाती आयज विसर्जन न्ही खंय रे पेटे पळय आयज दांडिया ना तर दांडिया करून लेट विसर्जन 6:30 सुमार जाली आनी आमी न्ही आतां घरा वता इन सेन्स घरा पावपाक काय न्ही उदोळ भायर सरलेली वाटेर मातशी रावली काणकोण एक कडेन एक काम आशिल्लें आनी सेकेंड आतां ते म्हाजाय रावली फाल्यां दसरो न्ही परत आनी सकाळ फुडें एका मार्केटान येवपा हें करपा न्ही अशें म्हणून सो स्वीट्स घेवपाचे आशिल्ले थोडेशे फाल्यां गाडयेची पुजा केली की मागीर गाडयेक नैवेद्य दाखोवपाक स्वीट्स घेता आमी सो ते स्वीट्स घेवपाचे आशिल्ले दूध घेतले फाल्यां गोडशे बी केले जाल्यार जाय न्ही अशें म्हणून मागीर जर दांडिया वतली फाल्यां सकाळीं उठपा मागीर त्रास जातले आनी मागीर परत बेजार येतलो सकाळ फुडें सगळें हांगा चल थंय चल धांवपळ जाता न्ही अशें म्हणून
सो रोजा बी घेतली आम्ही, तुम्ही आताच पहिले, आणि रोजा घेतली पहिलं थंय. मग ती रोजा घेतली ती माझी सबस्क्रायबर का म्हाका खबर ना, थंय रावले आम्ही आणि प्रायस विचारलं की ती आमकां दोगांक पळयत रावली कितलो वेळ रे अशी करून तोणा. आणि मागीर म्हाका म्हणपा लागली ना आपूण तुमगेलो व्हिडिओ पळयता, तुमी टीव्हीचेर येता न्ही म्हणपा लागली. सो मागीर तिका हांवें सारकें विचारलें तिका टीव्हीचेर लावन दिता खंय, ती पळयता खंय सगळें अशें म्हणून ती म्हाका सांगताली आपूण तुमगे व्हिडिओ पळयता, तू हांगा आईगेर येयल्ले अशें, तू कारवारची न्हू, कारवारचे घर न्ही तुगेलें अशें बी म्हणून ती म्हणपा लागली ना रे. सो ती तिचे कडेन रोजा बी घेतली. एक्चुअली आमी पयलीं घेवपाक रावली, म्हाका कशें कळटलें ती मागीर सबस्क्रायबर म्हणून, मागीर तिणेंच सांगलें आपूण पळयता म्हणून तुगेले व्हिडिओ. मागीर ती रोजा बी सगळी घेवन आयली आमी आतां फाल्यां, आनी मागीर परत सोदपाक नाका न्ही अशें म्हणून. सो सगळी तयारी केली. आतां वचून फक्त जेवपाचें म्हणल्यार मान जेवण दिलां. आयज परत मिमीन एका आंबट तीख करून दिल्ले, बारीक ताल्ले घेतलेले मान सकाळी सोमते तिचेच कडेन दिले. सो तिने आयज आंबट तीख करून दिले. आयज मस्त चमचमीत आंबट तीख जेवण येयलं आणि आता घेऊन बी येयला. आणि उरलेले सगळे आता मान तेका डब्यां घालून दिला. आयज फाल्यां परत जाय तितली तू खा म्हणून. मान उकडी शीत केल्ले, जे धवे तांदूळ येता बलम तांदूळ उकडे, ते तांदळाचे शीत केल्ले, सो ते बी शीत दिला. आणि हांवें बाबड्यान कालचो रोस हाडला, म्हाका नाका तुमगेले आंबट तीख बी काय म्हणून. आणि आयज मान हुमण बी केले, सुंगटाय बी घेतलेली बारीक किसमूर करपाक. हांवें नाका म्हटली, सकाळी बाजारान बी गेल्ली न्ही, टायम जाता येवन. मागीर तिणें बाबड्यान गडबडीन राल्लें. हांव शाळे कडेन गेले आरत्यांक म्हणल्यार तिणें घरा कडेन राल्लें. आणि आता ती आसा एकली बेजारताली आमी वयता म्हणून. दसरो म्हणून येयली हांव, नाजाल्यार आनी 2-3 दीस रावता आशिल्ले. तरी पळोवया संडेक बी परत गेल्यार गेले. तरी सरस्वती विसर्जन बी न्ही आमचें, विसर्जन मातशें थाटात माटात आसता, तेका लागून पळोवया कशें कितें तेजें कामाचें. चलात तर पावपाक येयली घरा कडेन. आनी मागीर आतां सगळें करून दांडिया वचूं जाय न्ही. पावपाक येयली. गोरवां अशीच त्रास करता, बेजार हाडटा सांज जाली की, वाटच दिना कशीच. चला तर मेळटा तुमकां मागीर. दांडिया बी वचपा जाय न्ही घरा कडेन वचून आतां पळोवपा जाय. पसारो सगळो आटोवून घेवचा, कपडे बिपडे सुकपाक स्टँडार बिंडार घालून गेल्ले. माजराची पयलीं खबर घेवपाक जाय. आनी हो पण माजराक तुमकां दिसना आसतलें, मे बी बॉक्स घेवन येयला. शॉपाचेर सद्ल्या मेळुना न्ही तेका, सो मिमी कडेन आशिल्लें दिसता. म्हळ्यार आमगेर बी थंय माजरां आसा न्ही, तशें ना हाडून दवरता बॉक्सां, तांकां पेटे बी काडपा लागून. त्या तिचे कडेन 2 ऑप्शन आशिल्ले, दोनी हाडले रे तुवें, एक हाडलें व्हडलें हाडलें, एक बॉक्स घेवन येयलो. मिमीन 2 दिल्ली, सो एक घेवन येयलो. हो आतां ते गेले खबर घेवपा जाय तेका. ते सगळें सेट करून तेका मातशें ते 2दा उकलून बॉक्सां बसयलें की ना मागीर ते आपूण वयता. स्टार्टिंगच बॉक्स दवरलेलो वचून बसना ते तितून भितर. सो ते सगळें आसा, आतां वचून ते सगळें करपाक जाय. बाकीचो पसारो पडलेलो आसतलो तो सगळो आटोवून घेवपाक जाय. तेव्हा वाद बीत लावूं जाय न्ही. ते सगळें करता बिरता मेळटा मागीर तुमकां थोड्या वेळान. उदोवनी आमी घरा कडेन येवन पावली. उदोवन म्हणल्यार बरेच बेगीन. आमी कितले पावले रे, 6:45 6:30 न्हू, 6:30 सुमार पावल्ली. जेन्ना घरा कडेन पावल्या पळय तेन्ना हाणें म्हाका म्हटलेलें 6:33 जाले अशें म्हणून. सो उदोळ आयली आमी घरा कडेन. जेवण तर सगळें हाडलेलें, कांय करपाचें नासलेलें. सो ते गरम करून जेवली बिवली. घरा कडेन थोडेशें रमट पडलेलें, ते सगळें क्लीन केलें. आनी सगळें करून न्ही आतां 9:15 सुमार जालें आनी आमी रेडी जाले दांडियाक वचपाक. हो दाखयता तुका. आयज आमी फर्स्ट अशी अरे ह्या सायडीच्यान सेकंड टायम हांवें घातलो दिसता कलर. हेणे तरी 3rd टायम गेलो. हेणे ऑरेंज आनी व्हायट घातलेलो, हांवें फक्त ऑरेंजच घातलेलो. ऑरेंज घातलेलो. आनी एक्चुअली पर्पलिश ना म्हागेलो लॅव्हेंडर कलर आनी हेगेलो मातसो ब्लूइश पर्पल आसा, बट स्टील आसूं ओके घातलो. आनी हो जो ड्रेस आसा पळय तो हांवें दनपारां शाळे कडेन वयता तेन्ना घातलेलो आरत्या. सो तेकाच लागून घातलेलो की एक कलर आसा न्ही तो घालया अशें म्हण दांडियाक. सो तेका लागून थंय घातलो. आनी आतां दांडिया घालून येता पळय, दांडिया बी घेवन रेडी जाला. आनीक वता आमी आतां. 9:15 जालो ऑलरेडी, कित्याक फर्स्ट रावंडाकूच मातशें खेळपा मेळटा, मागीर सगळें गर्दी जाता न्ही तेका लागून. सो वता आनी एज युजल व्हिडियोज आसा पळय तो एंड करता. हेच्या फाटल्यान तुमकां तुमचो आवडटो दांडियाचो क्लिप्स आसा पळय तो पळोवपाकूच मेळटलो, बट पयलीं व्हिडियोज आसा पळय तो एंड करून घेता. आनी मेळटा तुमकां सगळ्यांक फाल्यां आनी एक असोच नवो व्हिडियो घेवन सांजचे 6 वरांचेर. तो मेरेन म्हाजे व्हिडियोज जे आसा पळय ते अशेंच पळयत रावात. व्हिडियो आवडले जाल्यार लायक शेअर कमेंट करपाक विसरनाकात. चॅनलाचेर नवे आसा जाल्यार चॅनल सबस्क्रायब करा. चलात मेळया फाल्यां. तो मेरेन थँक्यू फॉर वॉचिंग. बाय बाय. आपूण धांवत येता बघ असं. चला वता आमी, लेट जाता न्ही तेका लागून. सो मेळया मागीर फाल्यां आनी एक बरो असो नवो व्हिडियो घेवन दसऱ्याचो.
बरं थंड केलं नाही तिकडे हा पै होऊ शकता तुम्ही. हाय